गोवा डेअरी दिसाक 80,000 रुपयाचे कोत धरल्यार म्हयन्याक 24 लाख पगाराक वयता. त्याचो डेअरीचेर अर्थीक भार पडटा असो आरोप आदल्या डेअरी अध्यक्षा सयत कांय शेतकाऱ्यांनी केल्लो. गोवा डेअरीचो चेअरपर्सन पराग नगरसेकरान हो आरोप न्हयकारला. गोवा डेअरी लुकसाणीत चलता का फायद्यांत ह्या मिडियाच्या प्रश्नाक जाप दितना पराग नगरसेकरान सांगलें, गोवा डेअरी प्रॉफिटात चलता. गोवा डेअरीचो आतांचो खप दर दिसा 47,000 लिटर इतलो जाला. आयकात पराग नगरसेकराक. कन्सल्टंट जो बसयला तो पयलीं आमी इनिशियली घेतिल्लो, कित्याक तो घेतलो 2024 आमी चार्ज घेतलो 2023 एप्रिलांत. 2 वर्सां कोणें जर प्रॉब्लम आशिल्लें आपूण येवन सारकें करून आमचे कडेन एप्रोच जावपाक कोणूच आयलो ना. शेवटी आमी एक कन्सल्टंट घेवचो पडलो, कित्याक हांगा जे मार्केटींग आसा ते मार्केटींग स्टाफ कोण क्वॉलिफायड कोण ना. ते स्टाफ घेतल्यात आनी तांकां मार्केटिंगाक घाला, तांकां कशें उलोवप कितें उलोवप तें कांयच खबर ना. सो आमी एक तेन्ना एक स्टाफ घेतलो आनी 2 लाख रुपया कोण दिना. तो जो घेतला तो IIM इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट अहमदाबादाक बी गॅस्ट लेक्चरर बी म्हणून होता. कांय दिसां आदीं आदलो डेअरी प्रेसिडेंट अनूप देसाय आनी हेर शेतकारांनी प्रशासकीय समितीन RCSची परवानगी नासतना म्हयन्याक 24 लाख पगाराचेर सल्लागार नियुक्त केल्ल्याचो आरोप केल्लो. पराग नगरसेकरान ह्या आरोपांक अर्थ ना अशें सांगलें. आयकात. हाजे पयलीं एक MD घेतिल्लो जेन्ना बोर्ड आशिल्लो. ते MDक 2,20,000 रुपया पेमेंट येतालो. हाजो पेमेंट ताज्याकूय 1/3 आसा, ऑलमोस्ट 1/3 आसा. आनी ताका लागून ते कन्सल्टंटाक लागून ताणें सगळे जाग्यार घाला. हांगच्यान पयलीं दुदाच्यो ज्यो पेटी वताल्यो त्यो चड वताल्यो, पिलफ्रेज जाताले, ते सगळें बंद केलां. प्लस जे रिकवरी आशिल्ले ते रिकवरी सगळ्यो सिस्टमॅटीक चालू जाल्या. आतां पयलीं कोणाचेरूच केस जावनाशिल्ली. आतां ज्याणे पळय आमकां हें केलां पयशे तांचे दिवपाक आसा तांचेर आतां केसी घाल्यात आमी. पेमेंट कितलो? ताका जवळ जवळ 75,000 आसा. इतलोच म्हयन्याक 24 लाख हे फोट करता. खंयच्यान फिगर घाल तें म्हाकाय खबर ना. 24 लाख आनी 25 लाख कन्सल्टंटाक घाले. जेन्ना आमचें दूद वतालें तें ताणें एक अमकेच रेटीक दिवपाक जाय आशिल्लें. ताज्याकूय चड रेटीन हाका दिताले कोणाक. सपोज एक रिटेलर प्रायस म्हणून आसता, ते रिटेलर प्रायजा पेक्षा 1.5 रुपया चडान दुकानाचेर घालताले. आनी ते मागीर आसा पळय न्ही, ते सगळे भानगडी आसा त्यो सगळ्यो बंद जाल्ल्यो आसा. त्या खातीर हे सगळे इश्यूज थोडे अतूप तात्मे जे आसात ते उबे जाल्यात. ह्या प्रकरणात कितें कोर्टान कितें केस आशिल्ली? केस आतां हायकोर्टान जाल्या. इशू डिफरंट आसा. त्याच इश्यूचेर त्याच इशूचेर खूब इशू आसा. आनी जो प्रेस कॉन्फरन्स म्हाका दिसता जाणें घेतिल्ली, आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे फाटले 1.5 वर्सां आमकां गोवा डेअरीक दुजूच घालना. दुसऱ्याच्या नांवान कितें घालना ना तें आमकां कळपाना न्ही. स्वताच्या नांवान हें घालना. कित्याक आतां सद्या आमी जवळ जवळ 14 रुपया तुका मिल्क इन्सेंटीव मेळटा आनी 20 रुपया मेळटा. फाटल्या 1.5 वर्साक एक तो मनीस आशिल्लो जातलो, ताणें आमकां 1.5 वर्स सुमार दुदूच घालूना.